सर फुलला करपाचे माहिती सध्या चौकीला पण झाला घेतला सगळं मग तांकां व्यापाऱ्या सांगले फूल तुम्ही हँडल करा आणि व्यवस्थितपणे ते करून घेतला सॅटिस्फायड आहा सगळ्यांना आणि आज आम्ही फॉर्मॅलिटी आज बाबेळार म्हजो समारोह आसा त्या निमित्यान एका दामबाबाची सेवा अशें समजून ते हांव करता म्हणटकीर थंय तांकां हांवें सकाळीं आयले तेन्ना तांकां हांवें सांगलें की थंयचोय जाल्यार बरो विकास करपाचे मडगांवचे पेड आमी ल्हानपणांतल्यान हांव ह्या पेडार येवपी ल्हान आसतना म्हजो जल्म जाल्लो तेन्ना हांव सांगतालो की सत्यनारायणाची पुजा हांगा वर्साची पुजा चलता पळय त्या दिसा म्हजो जल्म जाला म्हणजे आवय सांगताली की आमकां फुगोट्यो मारच्यो पडले ना हांगा पेडार फुगोट्यो जाल्यो हांव जल्माक आयलो तेन्नाच्यान ल्हानपणा हांणी सुद्दां पळयलें नासतालीं ती नाटकां हांवें पळयलें हांगा मोचे पाडकाराचें नाटक सगळ्यांचें नाटकां जातालें 21 नाटकां जातालीं हांगा हांव कदेल घरा कडल्यान घेवन हांव हांगा रावपी बॉम्बे काफे देखून म्हज्या घराचें नाटकां पळोवपाक हांगा येतालें आमी ल्हान आसतना म्हणजे इतलें म्हाका याद आसा पेडाचें म्हत्व म्हाका कोणें सांगपाची गरज ना पेडाचें म्हत्व म्हाका खबर आहा आनी बाजाराक हांव येतो आसतना भोंवपी मागीर काका बरोबर सगळें हांगा नुस्त्या बाजार मटणा बाजार सगळो आशिल्लो पळय हे आतांचे सगळे आसा ते आता मेजर काम कितें उरलां आतां मार्केटाचें हांवें तांकां ऑफर दिल्या मार्केट फूल मोडून नवें बांदून दिता म्हणून जाय जाल्यार तांणी ठरोवपा जाय फूल मार्केट नवें बांदून दिता सामकें दिल्ली आसा त्या भशेन मार्केटकार एग्री ना हे बांदपाक तांकां विचारा तुमी म्हाका विचारनाका आमी ही ऑफर 5 वर्सां पयलीं दिल्ली 5 वर्सां पयलीं हांवें दिल्ली पळय आयका हो सांगता पळय रिनोवेट करपाक रिनोवेट करप एक प्रश्न हांवें तांकां कितें सांगलें तुमची जर तयारी आसा म्हाका जबरदस्तीन आनी फोर्सान करपाचें इच्छा ना तुमची जर तयारी आसा मार्केटवाल्यांचे सगळे हांव प्लॅन काडून तुमकां दाखयता अत्यंत एक बरो मार्केटाचो प्रकल्प हांगा उबो करपाक शकता हे तांकां हांवें सांगलां तांचेर आसा डिसिजन तांच्या हातांत आसा पूण रिनोवेट करपाचें ऑलरेडी टेंडर जाल्लीं आसा न्यू मार्केटाचे 2 फेजीसांनी जवळ जवळ म्हाका दिसता 1.5 पावणे 2 कोटीचें काम आज टेंडर जावन वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा गांधी मार्केटान 70-75 लाखाचें काम रिनोवेट करपाचें गांधी मार्केटाचें ती वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा फक्त पावसा लागून ते रावता पावस जाले की ती कामां स्टार्ट जातली हे रेलिंग बिलिंग घालत ते मार्केटाच्या ह्या मार्केटाच्या हातूंतल्यान हातूंत खुबशे कितें बदल जातले ते हांव करून दितां तांकां सांगलां तुका जाय तें हांव करून दितां पूण जर येदाची तुमची इच्छा आसा जाल्यार अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट सामकें गोंयांत आनी खंयच ना अशे पद्दतीचें मार्केट बांदया पूण तांच्या सगळ्यांचें सहकार्य जाय सर तुम्ही मार्केटवाल्यां कडेन मिटींग घेवन उलोवना की कित्याक लागून हे करता तेज्यो मिटींगे जाल्यो म्हज्यो पयलीं ते हांव आनी आतां आनी ते डिटेलिंगान सांगना आज कितें करपाचें हें केलां ठरयलां आज एक केलां म्हणजे दोन्ही बिल्डिंग्यो रिनोवेट केल्या टोटल सारक्यो जवळ जवळ 70 लाख रुपये घालून म्युनिसिपालिटीच्या मार्फत आमी त्यो हे केल्ले आसा रिनोवेट केल्ले आसा ताजे दोन्ही रुफींग सगळें टोटल चेंज केलां पेंटिंग केल्या विंडोज केल्या आणि पेंट सुद्दां ताका आमी म्युनिसिपालिटीचो त्या टायपाचो बांगला म्हणजे म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग म्हणून कळणी म्हणून तशें पद्दतीचें फेसाड दिल्लें आसा हांगा एक रेलिंग आशिल्लें पयलीं तांणी घाल्लें तें रेलिंग सामकें पेड्ड्यार जाल्लें त्या रेलिंगाचें गडगांचें रेलिंग घालां बरें घालां म्हणजे स्ट्रॉंग सारकें उरपाचें आनी हीं कामां ऑलरेडी खंय खंय जेन्ना मातसो पावस जातकीर मागीर आमी स्टार्ट करतले फेज 1 फेज 2 आनी गांधी मार्केट हे तिनूय कामां स्टार्ट जाता सर पार्किंगाचो मेन इश्यू आसा हांगा मार्केटान तेका कितें प्लॅन पार्किंगाचे जर प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो जाल्यार सगळी ही मार्केटां मोडून नवी बांदची पडटली जाल्यारच पार्किंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता आसा तें मार्केट मोडून काय पार्किंग जावपाक शकना हे सगळे हांचे दुकानां इतले भुरग्या मनांतल्यान हांव पळयता तांची दुकानां आसा प्रत्येकाचे सेंटिमेंट्स आसा तांकां थोड्यांक ग्रावंड फ्लोरा वयल्यान हालपाची गरज म्हणजे हे ना ते म्हणटा ग्रावंड फ्लोराचेर आमी ग्रावंड फ्लोराचेर येता तांकां जर इच्छा आसा की तशेंच रावचें म्हणून हांव तांचेर जबरदस्ती करपाक शकना दामबाबाच्या स्थळांत जबरदस्ती टिकना एक लक्षांत ताकाच कॉल केलो 15 तारखेक हांवें फोन मारिल्लो ताका आमचे तिरंगा रॅलीक यो म्हणून ताणें सांगिल्लें म्हाका की आपूण खंय तरी वचपाचें आतां भायर आसा आपूण पावपाना हांव स्ट्रिक्टली प्रोटोकॉल फॉलो करता म्हाका प्रोटोकॉलाच्या बाबतींत कांय लागना म्हाका फंक्शन मेळना म्हणून ताकाच कॉल